देव बरें कर तुम करूं म्हणटा कित्याक रिपोर्टराक आयज रिपोर्टराक लागून आमी हांगा देव बरें करूं म्हणटा तुमचें कित्याक तुमच्या खातीर आयज आमी वाचोवंक पावले आशिर्वाद दितलो सदांच तुमचें बरें जातलें आनी आयज जितले लोक आयज उबे रावले हांगा तांकांय तो आशिर्वाद अवश्य दितलो हेजे फुडें तुमी हेच पळोवंक सोदता गोंयकारांक विचारता हेजे फुडें हीच विटंबना पळोवंक सोदता आज प्रत्येक गोंयकारान पळोवपाक जाय आयज आमचे देवाची कशी विटंबना केली प्रत्येक गोंयकार आयज रडला आसतलो रडोन काय जायना आयज तुमी हेंचो प्रताप पळयला देवान आपलो प्रताप दाखयलाय आणि आज खरतरेन तूं हो प्रत्यान दिल्लो आसा आज जी बाळाच्या जमल्या कितली बरोवशाचे फक्त ती आवाज काडटाली कुटूंब उठयताली कळे महाराजा खात्याचे सभा आणि 3 दिवसांचे कातली त्या चोराच्या तोंडांत ती ऑर्डर भायर काडून आमचो विजय केलो आमचो विमान वाडोवन दिलो आसा महाराजा आज जे जे तुज्यान अपशकून केला तेतून कांबोन दोशी आसा हे पोलीस दोशी आसा आमी सरकारचं निवेदन करता फुटांक उलयवपाक दिना तांकां शासनाने 8 दीस भितर हालाकी दाखोवची पडटली ह्या गांवांत वाशीन मानून येणारो आमदार ताका तुम्ही दाखोवन दिवची पडटलें आनी हे सगळ्या गांवकारांचें कल्याण करची पडटलें वाडोवन घेवची पडटली आयुश्य दिवची पडटली हे काम करणारी कमिटी आसा तांकां वयर करचें पडटलें कारणाचेर प्राय दवरपाक गांवचें रक्षण करपाक बरे तुमचे अशें सिपाही निर्माण करचे करून परत थोड्यातल्यान आमकां येवपाची गरज ना आमी फक्त निमित्त जावया तुमी कोणाकडेन तुमी दर्शन घेवपाक आमचो आज खंयतरी मोक्ष जाल्लो आसा आज तुका कुंभाचे प्रयागराजाचें तुका स्नान घातलेलें आसा तें पावन करून दे त्या गांवचें कल्याण कर त्या भुरग्यांक आरोग्या विशीं आनी जी फाल्यां पळय त्या भुरग्यांक तुका सोडून कार्य करपा आमकां सरतले तांकां महाराजा जिखोवन दी रे महाराजा जे कोण हाजेर अशें निमाश करतले कळ्ळें तांचो दारो मागीर तेंचे तकली फोडली हे कोण ह्या भितरल्या भितर सुविधा राजकारण करून तुजें नाश करपाक प्रयत्न करतले तेंची मागे काळजात शिंको पळयले महाराज काबळेश्वर महाराज की जय जय श्रीराम जय श्रीराम पार्वती पटेल सीएमाचो आत्ता स्टेटमेंट आमी न्यूजार पळयलो तो म्हणटा आपल्याक जागो दी आपण रिलोकेट करता म्हणून पूण ताका सांगपाक सोदता हो जागेकार तुजो फ्लायओवर रिअलायन कर आतां कळटा त्या म्हायतीच्या नुसार हांगासर खंय 100 मिटरा भितर तांकां कॅसिनोज हाडपाक जाय आनी ते कॅसिनोज हाडूंक मेळोंक जाय म्हणून जागेकारांचें स्थान हालोवचे नात तुमी येदे व्हडले मंत्री आमदार जावंक ना तुमी थंयसर महालक्ष्मी कडेन वचून शपूत घेतलेल्या तांकां तुमी घेतले आमी उगी रावले म्हणून हेका उगी रावचे ना केन्ना जर ताका सांगता तुजो फ्लायओवर रिअलायन जावपाक जाय जागेकाराचो स्थान हालोवपी येदो व्हडलो मुख्यमंत्री जावंक तूं आनी येदो व्हडलो मनीसूय जावंक तूं आनी जर तरी आसतना तुका करपाक जाय जाल्यार जागेकाराचें स्थान हालोवपाक जितली पुजा जातली हांगासर तेणी आपल्या घरकारणी वांगडा येवन हांगासर बसून कार्य करपाचें तेणी आपल्या हातीन ती मुर्ती उखलची आनी तेणी आपल्या हातीन व्हरून खंय दवरता ती दवरची आनी कोण कांय करचो ना तेज्या हातीन आसा तो मुख्यमंत्री गोंयचो तेज्या हातीन आसा एंटायर गव्हर्मेंट तेज्या हातीन आसा एंटायर गव्हर्मेंट मशिनरीज तेज्या हातीन आसा रिअलायन करपाक फिजिबल आसा पॉसिबल आहा तेंचे कडेन ऑथॉरिटी आसा तरी आसतना जर ताका जागेकाराक घालोवपाक जाय जाल्यार आमी उगी रावचे ना आणि बजरंग दलाच्या लोकांनी एक दाखवून दिला की ते छत्रपती शिवाजी महाराजांचे आदर्श तांच्यांनी घेवपूच ना
काय छत्रपती शिवाजी महाराजांचे राज्य कितें ताचे आदर्श कितें ते शिकूंकूच ना कित्याक हें जर तांच्यांनी वाचलेलें छत्रपती शिवाजी महाराजा बद्दल जाल्यार तांकां खबर आसपाक जाय आसलें की छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या राज्यांत बायलांक भुरग्यांक आनी जाणटे मनशांक सगळ्यांत चड म्हत्व आसा आनी जी वागणूक पयर तांच्यांनी दाखयली ती स्वाभावीक आसा की ताणें एडवोकेट भेंब्रेन जो मुख्यमंत्र्याचेर स्टेटमेंट केलो ताका रिप्लाय करपाक मुख्यमंत्र्यान धाडलें पण आज दुर्दैवान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान बजरंग दलाक आज देवूळ गोंयचें वांटोवपाक धाडूंक ना आनी आज सबंद दीस हें चालू आसा कितलेशेच एक्टिविस्ट मुद्दम करून नांव घेवचें म्हणल्यार स्वप्नेश बाब जावं कोळजी आनी बाकीचे विकास आसलो आनी बाकी कितलेशेच सगळ्या पार्टीचे सगळ्या धर्माचे लोक हांगा आयले आनी देवूळ वांटोवपाचो प्रयत्न पण सबंद दीस जालो जाल्यार बजरंग दलाचे लोक खंय ना आज एकूच गजाल हांव सांगपाक सोदतां प्रत्येक भारतीय जनता पार्टीचे BJPच्या कार्यकर्त्यांक आनी जे बजरंग दलाचे आपूण कार्यकर्ते आनी एक्टिविस्ट म्हणटा एकूच तुमी स्वताक प्रश्न विचारा की आज जे देवूळ मोडपाचें जे निंदनीय काम सारकें हे BJPच्या सरकारान केलां हे जर खंयचेच दुसऱ्या पक्षाचें सरकार सत्तेर आसलें जाल्यार आज BJPचे आमदार BJPचे लिडर आनी बजरंग दल सारके ज्यो संघटना आसा ज्यो हिंदू धर्माचे आपण रक्षण करते म्हणटा ते आज कितें करतले आसले आनी ते आज खंय आसतले आसले कित्याक आज ते खंयच दिसना कित्याक बजरंग दला सारके ऑर्गनायजेशन हिंदूंचे रक्षण करते न्हय हे BJPचे रक्षण करते आसा हे तांच्यांनी आयचे तांचे एबसेन्सान प्रूव करून दिलें. हात जोडून धन्यवाद. हे रिपोर्टर भावांनी आयज हांगा भरपूर सहकार्य केल्ले आसा त्यांचे महाराज की जय त्यांची मनोकामना पूर्ण करून महाराज की आवाज आमचो ताचे गोंय भायर सुद्दां पावयला आसा तांकां मानाचो मुजो तांकां हात जोडून नमस्कार करता अशें देवस्थाना खातीर उबी रावात तुमचे सगळ्यांचे देव कल्याण करूं. चीफ मिनिस्टर याद दिलं सुद्धा की त्यांनी सांगितले 10 कोटी रुपये आपण जी पुर्तुगाजांनी देवळां मोडिल्ली ती परत रिस्टोर करपा खातीर 10 कोटी रुपये आपण प्रोविजन केला. डॉक्टर प्रमोद सावंत सगळें विसरला आसतलो आणि आज तो शिवाजीच्या नांवा खाली सगळे पॉलिटिक्स आज गोंयभर चालू आसा. ते 10 कोटींतले एटलिस्ट 10 लाख रुपया ह्या देवळाक जर दिले किंवा आतां सुद्दां अजून टायम आसा. ब्रिजाचें काम आणि 2 महिन्यापर्यंत म्हाका दिसना ब्रिज पावतलो तरी आसतना हेंच्यांनी एक नवो प्लॉट खंय तरी घेवन हे देवूळ जर ताका मोडपाचेंच आसा जाल्यार एक 10 लाख रुपये खर्च करून नवी देवूळ बांदून बऱ्या रिस्पेक्टान ही मूर्ती शिफ्ट करची अशें हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट. हो राखणदार आहा पळय तो हांगाच आसता शिमेकार म्हणटा तो दुसरे कडेन तो शिफ्ट जायना ट्रान्सलोकेट जायना म्हणून आमी 3-4 म्हयने आतां डिमांड तोच करीत आसात आनी आजूय करतले फाल्यां करतले सदांकाळ करतले. आमकां हें देवस्थान हांगाच जाय कित्याक हें खापरेश्वराचें देवस्थान जागेकाराचें देवस्थान जागेकार हेवटेन तेवढे केन्ना वचनात कोणी कितें म्हणून बरें जागे दितात बरें देवस्थान बांदतात हें तें हय तसलें न्ही देवस्थान. हें देवस्थान आसा ते आमचे देवस्थान आणि हे पुरोधांचें देवस्थान आणि शेकड्यांनी वर्सांनी हे देवस्थान आतां एखादें मुवी पुजली आसतली पूण हे देवस्थान आहा पळय हे जवळ जवळ 250-300 वर्सांचें देवस्थान हे वड आहात पळय आनी हे वड आज आनी कालचे न्ही. त्या खातीर आमचो एक सॉलीड डिमांड आसा. कोणी कितें येवं पॉलिटिकल पार्टी हांगा येवन कितेंय स्टेटमेंट करूं आमी ताचो बहिष्कार करतात आनी ताचो निशेध करतात आनी आमकां हें देवस्थान हांगाच जाय. क्लास पडल्या कुठल्या पळय पांयांक लागता No, bro.